नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. बायलांचें जिवीत सोंपें करपा खातीर सरकार सगळ्या तरेन यत्न करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आयज सावन 2 दिसांच्या नेपाळ भेटेर वतले. युक्रेन आनी रशियेन सुमार 500 झुजा कैद्यांचें दिवप घेवप केलां. संवसारभर आयज संवसारीक ब्रेल दीस मनयतात. आनी खेळांत केपटावनांत भारता आड दुसरे कसोटी मॅचीच्या दुसऱ्या दिसा दक्षिण आफ्रिका आपलो दुसरो डाव 3 बाद 62 धांवड्यांचेर आयज मुखार खेळटलो. आतां पुराय खबरो. बायलांचें जिवीत सोंपें करपा खातीर सरकार सगळ्या तरेन यत्न करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. केरळांतल्या त्रिशूर हांगा जाल्ले बायलांचे बसकेंत प्रधानमंत्री मोदी उलयताले. भाजपान थेक्केनकाडू मैदानात आयोजीत केल्ल्या मोदी वांगडा बायल सत्ता वुमन पॉवर विथ मोदी ह्या नांवान जाल्ले बायलांचे बसकेंत प्रधानमंत्र्यांनी वांटो घेतिल्लो. स्वातंत्र्य उपरांत जायतीं वर्सां केरळांत राज्य करपी दावे डेमोक्रेटीक फ्रंट LDF आनी युनायटेड डेमोक्रेटीक फ्रंट UDF सरकारांचेर प्रधानमंत्र्यांनी टिका केली. कारण तांणी बायलां खातीरच्यो जायत्यो मुळाव्यो सुविधा आनी तांचे हक्क काडून उडयल्यात. LDF आनी UDF 2 राजकीय गट अशें नाटक करतात पूण ते एकूच आसात असो आरोप प्रधानमंत्र्यांनी केलो. NDA खातीर गरीब, तरणाटे, शेतकार आनी बायलो हे 4 वर्ग म्हत्वाचे आसात अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री मोदी हांणी त्रिशूर शारांतय रोड शो केलो. थंय लोक व्हडा प्रमाणांत जमिल्ले. ते आदी लक्षद्वीपांतल्या कावारती जुव्याचेर प्रधानमंत्र्यांनी 1156 कोटी रुपयांच्या उदरगत प्रकल्पांचे बुन्यादी फातर बसयले आनी हे प्रकल्प राष्ट्राक समर्पीत केले. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आयज सावन 2 दिसांच्या नेपाळ भेटेर वतले. नेपाळाचे परराष्ट्र मंत्री NP सौद हांणी काठमांडू हांगा जावपी भारत नेपाळ संयुक्त आयोगाचे 7वे बसकेचे सह अध्यक्षपद करपा खातीर मंत्री जयशंकर हांकां दिल्ल्या आपोवण्यावेल्यान ही भेट जाता. भारत नेपाळ संयुक्त आयोग 1987 वर्सा स्थापन जाल्लो आनी दोनूय मंत्र्यांक द्विपक्षीय भागीदारीच्या सगळ्या तासांचो नियाळ घेवपाक हाचे वरवीं एक माशीप मेळटा. युक्रेन आनी रशियेन सुमार 500 झुजा कैद्यांचे दिवप घेवप केला. ह्या कैद्यां मदीं मारियुपोलांतल्या आझोव स्टील कारखान्यांत आनी ब्लॅक सींतल्या स्नेग जुव्याचेर झुजा वेळार ताब्यांत घेतिल्ल्या युक्रेनियन सेवा वांगड्यांचो आस्पाव जाता. रशिया आनी युक्रेन हांचे मदल्या ह्या मध्यस्थी प्रक्रियेत संयुक्त अरब अमिरातींतल्या अधिकाऱ्यांनी आदार केला. युक्रेनच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलां की तांचे 230 सेवा वांगडी घरा परतल्यात जाल्यार रशियेन आपले 248 जाणांक सोडल्यात अशें सांगलां. संवसारभर आयज संवसारीक ब्रेल दीस मनयतात. 1809 वर्सा फ्रांसात जल्मल्ल्या ब्रेल लिपीचो दूरदर्शी आविश्कारक लुईस ब्रेल हांचो वाडदीस आशिल्ल्यान ह्या दिसाक खाशेलें म्हत्व आसा. शिक्षण, संवाद आनी समाजीक समावेश हातूंत ब्रेलची सगळ्यांत म्हत्वाची भुमिका मान्य करून संयुक्त राष्ट्रांनी दर वर्सा 4 जानेवारी हो दीस संवसारीक ब्रेल दीस म्हूण मनोवपाचें थारायलां. भाशेपरस ब्रेल ही सार्वत्रिक संहिता संस्कृत, अरबी, चीनी, हिब्रू, स्पॅनिश आनी हेर जायत्या भाशांनी बरोवपाचें आनी वाचपाचें साधन म्हणून काम करता. हे संदर्भात दिव्यांग व्यक्तींच्या सशक्तीकरण खात्या खाला राष्ट्रीय संस्था आनी हेर प्रादेशीक केंद्रां देशांत जायत्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात. उज्ज्वला येवजणेची 10 कोटीवी लाभार्थी मीरा माझीक हांकां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पत्र बरयलां. राम मंदिराच्या उक्तावणाच्या आदी वेगवेगळ्या उदरगतीच्या उपक्रमांचे उक्तावण करपा खातीर हालींच अयोध्येक प्रधानमंत्र्यांनी भेट दिली तेन्ना तिच्या घराय भेट दिवन तिच्या कुटुंबांतल्या वांगड्यांवांगडा प्रधानमंत्र्यांनी च्या लेगीत घेतिल्ली. मीरा माझी सारक्या देशांतल्या कोट्यांनी लोकांच्या तोंडावयलो हांसो हे तांचें सगळ्यांत व्हडलें समाधान. ताका लागून देशा खातीर काम करपाक नवी उर्जा मेळटा अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आयज जम्मू काश्मीरांतल्या कठुआ हांगा जावपी स्टार्टअप एक्स्पोचें उक्तावण करतले. उत्तरी राज्यांतले 25 स्टार्टअप ह्या एक्स्पोत आपली उत्पादनां दाखयतले. 6 बायलो उद्देजक लेगीत ह्या स्टार्टअप एक्स्पोत वांटो घेवपाचे आसात. ह्या एक्स्पोचो विशय उत्तर भारतांतले उदेंते स्टार्टअप ट्रेंड्स असो आसा.
देशातल्या स्टार्टअपांचो आंकडो 2014 वर्सा सुमार 350 आशिल्लो तो 1 लाखा वयर जाल्ल्याचे काल नवी दिल्लीत पत्रकार परिशदेत उलयतना केंद्रीय विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या म्हादय चॅनलावेल्यान आयकतात. काश्मीर देंगणात काल राती उसरां दक्षिण काश्मीरांतल्या कुलगाम जिल्ल्यांतल्या हादीगाम वाठारांत फारपेट सुरू जाली. अधिकृत सुत्रां प्रमाण निमाणो अहवाल येमेरेन आतंकवादी आनी सुरक्षा दळांच्या संयुक्त पंगडां मदीं फारपेट चालूच आशिल्ली. हे विशीं फुडली म्हायती अजून मेळूंक ना. तेलंगणात म्हयनोभर आदीं महालक्ष्मी येवजण सुरू जाल्ल्यान राज्यांतल्या 6,50,00,000 वयर बायलांनी तेलंगणा राज्य रस्तो येरादारी महामंडळा वरवीं फुकट प्रवास केला. दर दिसा सरासरी 27 लाख बायलो प्रवास करतात अशी माहिती महामंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. हैदराबादातल्या राज्य सचिवालयात राज्याचे उपमुखेलमंत्री मल्लू भट्टी विक्रम कारका आणि येरादारी मंत्री पोन्नम प्रभाकर हांचे कडेन जाल्ले नियाळ बसकेत तांणी ही माहिती दिल्या. TSRTCक बळगे दिवपा खातीर गरजेचे उपाय करपाची गरज आसा अशेंय मंत्री प्रभाकर हांणी ह्या वेळार सांगले. केंद्रीय खेळां मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी काल नाशिकांत राष्ट्रीय युवा दिसा निमतान 12 जानेवारी 2024 दिसा जावपी राष्ट्रीय युवा खेळां महोत्सवाच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या सुवाळ्याचे उक्तावण करपाचे आसात. ह्या बसकेत उपमुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस, अजित पवार, मुखेल सचिव डॉ. नितीन करीर, खेळा खात्याचे अतिरिक्त मुखेल सचिव OP गुप्ता, केंद्रीय सचिव मीता राजीव लोचन आणि हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. फुडले 2 दीस पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश आणि राजस्थानातल्या कांय वाठारांनी दिसाचे लेगीत शीत चालूच उरपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. IMDन आपल्या हवामान बुलेटिनात सांगलां की फुडले 2 दीस वायव्य आणि उदेंत भारतात कांय वाठारांनी दाट ते खूब दाट धुके उरपाची शक्यताय आसा. दादल्यांच्या क्रिकेटांत दक्षिण आफ्रिका पंगड दुसरे कसोटीच्या दुसरे दिसा आयज भारता आड 3 बाद 62 धांवड्यां मुखार आपलो दुसरो डाव केपटावन शारांतल्या न्यूलँड स्टेडियमाचेर जावपी मॅचीत परतून सुरू करतलो. दनपारां 1.5 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. ताचे आदीं भारतान यजमान पंगडा आड पयल्या डावात 153 धांवड्यो करून 98 धांवड्यांची आघाडी घेतिल्ली. विरोधी पंगड पयल्या डावात पयली फलंदाजी करपाचो पर्याय घेतल्या उपरांत 55 धांवड्यो करून ऑल आउट जाल्ले. देशातल्या 20 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्यान 1200 परस चड खेळगडे आयज सावन दीव हांगा सुरू जावपी दर्यादेगेवेल्या पयल्याच बहुखेळ खेळा कार्यावळीत वांटो घेतले. दिवांतल्या सुरम्य घोगल दर्यादेगेर खेळगडे 8 खेळांत वांटो घेतले. मल्टीस्पोर्ट्स बीच गेम्सांतल्या सगळ्या भाग घेवप्यांक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व्हिडिओ संदेशा वरवीं मार्गदर्शन करतले. केंद्रीय युवा आनी खेळां मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर मुखेल सोयरे आसतले. मंत्री ठाकूर आयज मलाला ऑडिटोरियम दीव हांगा जावपी माय भारत कार्यावळीक हाजीर रावपाचे आसात. उपरांत ते केंद्रशासीत प्रदेश दीव, दमण आनी नगर हवेलीचे प्रशासक प्रफुल्ल पटेल हांचे कडेन भासाभास करतले. दीव दर्यादेग खेळांत वट्ट 8 वेगवेगळ्या खेळांचो आस्पाव जाता. तातूंत बीच व्हॉलीबॉल, बीच बॉक्सिंग, बीच सॉकर आनी दर्यांत पोवप तशेंच मल्लखांब, बीच कबड्डी आनी टग ऑफ वॉर अशे 20 परस चड पारंपारीक खेळ आसात. राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्यान खेळगडे वांटो घेतले. ह्या कार्यावळीचो विशय डॉल्फिन आशिल्ल्यान डॉल्फिनाचे चित्र वेगवेगळ्या खेळा चित्रांनी आनी बॅनरांनी लायल्यात. दर्यादेग खेळांचे उक्तावण सुवाळो दीवच्या घोगल दर्यादेगेर जातलो आनी समारोप सुवाळो INS खुकरी स्मारकात जातलो. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. बायलांचें जिवीत सोंपें करपा खातीर सरकार सगळ्या तरेचे यत्न करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर आयज सावन 2 दिसांच्या नेपाळ भेटेर वतले. युक्रेन आनी रशियेन सुमार 500 झुजा कैद्यांचे दिवप घेवप केला. संवसारभर आयज संवसारीक ब्रेल दीस मनयतात. आनी खेळांत केपटावनांत भारता आड दुसरे कसोटी मॅचीच्या दुसऱ्या दिसा दक्षिण आफ्रिका आपलो दुसरो डाव 3 बाद 62 धांवड्यांचेर आयज मुखार खेळटलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.